नमस्कार गोंयकारा, म्हजे नाव ग्रेसी, गांवान रायबंद्रा, पूण सद्याक रावता कुवेट. हांव घेवन आयला तुमकां आयच्या दिसाचे पारकोणे व उमाणे. चिकाली बायो-क्रुसेडर्स हांणी ही स्पॉट दाक घडून हाडल्या. पारकोणे कितें तें सांग. आनी आयज म्हाका चान्स पडलो हे पारकोणे तुमकां घालपाक. आमी गोंयकार सगळ्या संवसाराक शिंपडल्या. हांव कुवेटान आसल्यार म्हाका 1925 वर्सां जाली, पूण इतली वर्सां जाली खरी, पूण आमी आमची कोंकणी भास मात विसरोंक ना. ती सांबाळून दवरल्या आनी आमी तिची सेवा करतात. कोंकणी कार्यक्रम करतात, सोशल मिडियाचेर कोंकणी कांतारांक घडटात, तशेंच तियात्र आनी म्युझिकल शो हातूनय आमी वांटो घेतात. कोंकणींतल्यान आमी गोंयकारांक वळखतात आनी एकामेकांताय एकवटान रावतात. पारकोणी वो उमाणी हेय बी कोंकणी भाशेचे एक भाग, एक दायज जे आमकां जाणटी दवरून गेल्यान. ही पारकोणी आनी हे दायज आमी सांबाळपाक जाय, पोरगटूंक जाय. आतां हांव चिकाली बायो-क्रुसेडर्स हांकां देव बरें करूं म्हणटा. म्हाका हो सुवेग दिलो म्हूण तुमचे मोदे येवन हे आयचे म्हजे पारकोणे दवरपाक. आयचे म्हजे पारकोणे संवसारभर शेअर करात आनी सगळ्यांक पावयात. सगळ्यांक ह्या पारकोण्याचो आनंद घेवन दी. चल तर, म्हजे पारकोणे अशे आसात. व्हडल्या रानान एक लेत्राचे जानवर, कितें तें सांग. परत रिपीट करता. व्हडल्या रानान एक लेत्राचे जानवर, कितें तें सांग.